प्रितीच्या भाव भयणींनो, तुमकां सगल्यांक देव बरो दीस दी म्हणटा. आयज आयतार आनी आयचें शिवर्तमान जावन आसा जुवांचो 18वो विसवोर, वोड 33 ते 36 पर्यंत. John chapter 18 verses 33 to 37. आनी आतां आमी पयलें देवाचें उतर आयकुया. पिलात नव्या नितीशाळेंत गेलो आनी जेजूक आपोवन ताणें ताका विचारलें, जुदेवांचो राजा तूं? जेजून पोर्तिपाल केलो, हें तूं तुजेच उस्तोंगी म्हणटाय, ओ दुसऱ्यांनी तुका तुजे विशीं अशें सांगलां? पिलातान म्हणलें, हांव जुदेव तर तुज्याच लोकांन आनी मुखेल याज्ञिकांनी तुका म्हजे आदीन केला. कितें केलाय तर तुवें? जेजून पोर्तिपाल केलो, म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हू. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवांच्या हातांत पडोना जावन म्हजे सेवक झुजलो आसता. पूण म्हजें राज हांगासुरलें. पिलातान ताका म्हणलें, म्हणटच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो, हांव राजा म्हूण तुवेंच सांगलें तें सारकें आसा. त्याच पासत हांव जल्मलां आनी स्वताक बोवाय दिवंक संवसारांत आयलां. जी कोण सोत मांडून घेवंक तयार आसा ती म्हजो ताळो आयकता. पिलात प्रितीच्या भाव भयणींनो, आयचें शिवर्तमान आमकां शिकयता की जेजू जेन्ना ही उतरां उलयता तो आतां पिलाताच्या फुड्यान आसा. आनी आयज भाव भयणींनो, इग्रोज मात ही परब कोत्ता जेजूच्या राजवडकीची. क्रायस्ट द किंग, जेजू जावन आसा एक पातशाय. आनी भाव भयणींनो, आयचें शिवर्तमान जें आमी वाचता आमकां कळोन येता की जेजू जेन्ना पिलाताच्या फुड्यान आसा, पिलात ताका विचारता, तूं एक राजा? आनी जेजू ताका परतून एक प्रश्न विचारता, तुका कोणें सांगलां हांव राजा म्हणून? आनी भाव भयणींनो, त्या वेळार पिलात जो एक जुदेव न्हय, तो जावन आसा एक रोमकाराचो गव्हर्नदूर. आनी तो जेन्ना जेजूच्या फुड्यान आसा, जेजू ताच्या फुड्यान आसा, तो जेजूक एक प्रश्न विचारता, तूं राजा वो न्हय? आनी त्या वेळार जेजू ताका सत सांगता. तो म्हणटा, हांव राजा, तुवें सांगलां तें सारकें, पूण म्हजी राजवडकी ह्या संवसाराची न्हय. म्हजी राजवडकी जावन आसा एक ओत्मीक राजवडकी, एक स्वर्गाराची राजवडकी. आनी ही राजवडकी जी स्वर्गार आसा ती हांव ह्या संवसाराचेर कॉमेस करपाक, ही राजवडकी ह्या संवसारान हाडपाक हांव येयलां. आनी तो म्हणटा, जो कोण म्हजें उतर आयकता, जो कोण म्हजो ताळो आयकता, जो कोण म्हज्या उतरा प्रमाणे चलता, तोच म्हजो पाटलावदार जाता. आनी तेन्नाच हांव ताजो एक राजा जाता. भाव भयणींनो, आमी आयज व्हडली परब केली जाल्यार जेजूच्या राजवडकीची. आमी परब करतले आनी सगळ्यांक आमी व्हॉट्सॅप धाडटले, मेसेज धाडटले, आमी सगळें आयकतले शर्माव बी, जेजू जावन आसा एक राजा. पूण वर्साच्या वर्सा आदवेंताचो वेळ कॉमेस जावचे पयलीं हें निमणे असो आयतार आसता, जावन आसा हो आयतार जेन्ना आमी परब करता जेजूच्या राजवडकीची, जेजू राजा म्हणून. पूण भाव भयणींनो, हें फेस्त करून आयज सगल्यांक आमी हॅपी फीस्ट करून हें हॅपी फीस्ट केल्यार जेजू आमचो राजा जाता काय? आमचो राजा केन्ना जाता तो? आयज तो आमकां जबाब दिता. तो म्हणटा, जी कोण सोत मानून घेवंक तयार आसात ती म्हजो ताळो आयकतात. आयकात बरे भाशेन भाव भयणींनो, जेजू सांगता, जी कोण सोत मानून घेतात
घेवंक तयार आसात ती म्हजो ताळो आयकतात. सत म्हणजे कितें? देवाचें उतर जावन आसा सत. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी ह्या संवसारान आसा, कितले फाटी आमी हांच्यो खबरो तांच्यो खबरो आयकता, न्यूज पेपर येता, टीव्ही सांगता एक खबर, रेडिओ एक खबर सांगता, शेजारी एक खबर सांगता, तो एक सांगता, वो एक सांगता. पूण पवित्र पुस्तकाचेर जें बरयलां तें जावन आसा सत. कित्याक देवाचें उतर जावन आसा सत. जेजू जावन आसा तोच जेजू जो 2000 वर्सां पयलीं येयलो, तोच जेजू ह्या वेळार आसा आनी तोच जेजू जो परतून येवपाचो आसा. आनी देखून भाव भयणीनो, ताचें उतर, देवाचें उतर, जें उतरां जेजून उलयल्यां ती जावन आसा सत. कित्याक ताचें उतर केन्नाच बदलो ना. आनी देखून भाव भयणीनो, जेन्ना आमी जी आयज परब करता जेजूच्या राजवटकीची, जेजू राजा म्हणून, आयज आमी खरेंच ताका आमचो एक राजा मानून घेवंक सोदता आमी जाल्यार गरज आमकां सत. कितें तें मानून घेवपाक, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलपाक, ताजो आतालो आयकोपाक. कित्याक ताजो ताळो जावन आसा ताचें उतर. जेन्ना जेजू उलयता तो आपल्या उतरा प्रमाणे उलयता. तो देवाचें उतर आमकां सांगता कर म्हणून. आनी देखून भाव भयणीनो, जेन्ना आमी स्वता सत मानून घेवंक तयार आसा तेन्नाच की आमच्यान जेजूचो ताळो आयकूंक जाता. आमकां आतां जेजूक आमचो राजा करूंक जाता आनी आमी आतां जेजूच्या राजवटकी प्रमाणे चलता, आमचें जिवीत चलयता. आनी तेन्ना जेजून सांगलां, आमच्या बापा आमी जेन्ना करता, आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं. आमी म्हणटा ताचें राज हांगा येवं संवसाराचेर. खंय येतलें भाव भयणीनो? तो जावन आसा राजा स्वर्गार. पूण आमी तें राज ह्या संवसारान हाडूंक जाय जाल्यार, ताचें राजवटकी ह्या संवसारान हाडूंक जाय जाल्यार आमकां गरज ताचें सत, ताचें उतर मानून घेवपाक, त्या उतरा प्रमाणे चलपाक. आनी तें उतर आमी जेन्ना हे जिवितान आमच्या ह्या संवसारान पाळटा, आमी खरेंच स्वता प्रमाणे चलता. आतां आमी दुसऱ्यांक हें आमंत्रण दिता जेजूच्या राज्यान घेवपाक आनी जेजूक तांचोय राजा करपाक. आयज भाव भयणीनो, एक खेरीत भाशेन ह्या परबेच्या दिसा जेन्ना आमी हें फेस्त करता, आतां आमी आदवेंताचे दीस येतले, फाल्यांच्यान आदवेंत कॉमेस जाता. पूण आयज जेन्ना हें आमी ही परब करता जेजूच्या राजवटकीची, जेजू आमचो खरें एक राजा जावपाक, आमी ताचो थाळो आयकोया, ताच्या उतरा प्रमाणे चलोया, ताचें सत मानून घेवया, आमचें दिसपट्या जिवीन सता प्रमाणे चलोया. आनी खरेंच जेजू आमचो राजा म्हूण आमच्या काळजांत, आमच्या तोंडान, बिश्टी आमी तोंडांतल्यान म्हणपाची गरज ना, आमकां कसलोच फायदो आसचो ना. पूण जेन्ना आमी काळजांतल्यान आमी ताचें उतर पाळटा आनी कोत्ता आनी दुसऱ्यांक सांगता, तेन्नाच की आमचो राजा जाता. आनी आयजच्यान आमी जेजूक आमचो राजा करया. आनी नातालांची परब जी येवपाची आसा ती खरेंच भशेन आमी जेजूक आमचो एक राजा मानून घेवपाक, आनी फकत नातालांच्या दिसांनी, पूण जेन्ना तो परतून येवपाचो आसा ताका आमंत्रण दिवपाक आमी तयार जावया. तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस हांव येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हाजीर जाता. तुमकां सगल्यांक आमच्या सरवंडारा जेजूची कृपा, आमच्या राजाची कृपा, आमच्या सर्गीच्या बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमकां तुमच्या फॅमिलीक हांव आवडयता.